प्रश्न पडटा ह्या लोकांक इतिहास सारको खबर ना काय अशी येवन घरा कडेन रातीच्या वेळार ते बी इतिहास खबर आशिल्लो जाल्यार हे इतले उलोवचे नाशिल्ले हांकां वीर म्हणपाचें काय भितरे म्हणपाचो तो एक व्हडलो प्रश्न जाल्यार लक्षात घेवचें ताणें कोंकणी समाज मदीं बसून बसना म्हणटकच ह्या गजालीचो हांव खर निशेध करता। आमी फक्त इतिहासाचेर उलयतात फुगळांक घालतात लोकांक जाल्यार ताका प्रत्युत्तर दिवपा खातीरूय लोकशाही पद्दत आसा। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. आज आमी मोठ्या वेदांतशी हांगा जमल्यात कारण आमचे कोंकणीचे म्हालगडे जाणी आपली पुराय जीण गोंया खातीर गोंयच्या हिता खातीर गोंयच्या अस्तित्वा खातीर ओपिनियन पोल धरून भाशा आंदोलन धरून माध्यमाचो विशय धरून जेन्ना जेन्ना गोंयच्या हिताचे जेन्ना जेन्ना प्रश्न आयला तेन्ना आपले विचार व्यक्त केल्यात जे अभ्यासी वृत्तीन विचार व्यक्त केल्यात तांणी हालीसराच आपल्या यूट्यूब चॅनलाचेर गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्ले स्टेटमेंट पुर्तुगीजांनी 4.5 वर्सां फक्त तीन तालुके आशिल्ले ताचे राज्य केले आनी हेर कडेन करून ना हो एक मुद्दो आनी ताचे पयलीं शिवशाही चलताली हो जो स्टेटमेंट केलो तो खोडून काडपा खातीर ताणें आपल्या यूट्यूब चॅनलाचेर ताचो एक समाचार घेवपी असो आपलो यूट्यूब प्रोग्राम दवरिल्लो ताचेर ताणें मुद्दे मांडिल्ले ताणें रेफरन्सीस दिल्ले इतिहासकार कितें म्हणटात तें सांगिल्लें आनी ते पब्लीक डोमेनान आशिल्ले ताची प्रतिक्रिया म्हूण काल एका 45 वर्साचो वयस्कसो मनीस जो हाचे पयलीं ह्या तालुक्यात ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोकप्रतिनिधी म्हूण जो ताणें वावर केला आनी एक साहित्यीक एक समाजसेवक म्हणून आसा ताचे घरा वचून ताणें पळय जो शाब्दीक आनी मानसीक हल्लो केलो ताचो निशेध करपा खातीर आमी हांगा जमल्यात आनी आमकां दूख भोगता की अशें ह्या वयार ह्या मनशाक हे दीस पळोवचे पडटात आनी आमकां दिसता की हे तरेची हुल्लडबाजी ही कोणाच्या आशिर्वादान जायना न्हू कारण काल राती जाले तरी आज मेरेन ताचेर कांयच प्रतिक्रिया आमकां सरकारा वतीन जावं जे जो जबाबदार आसा ताचे कडल्यान येवंक ना म्हणटकीच हो विशय आसा तो आमी एक प्रतिनिधी म्हणून हांगा जमल्यात आनी आमी हाचें खंडन करता हालीसराक तांकां जर ही लोकशाय म्हणजे ह्या लोकांनी लोकशायेचेर घालो घालपाचो प्रयत्न केला आनी प्रत्येकाक हांगा स्वातंत्र्य आसा लोकशाय आमकां स्वातंत्र्य दिता विचार व्यक्त करपाचे आनी विचार पटना जाल्यार ताका प्रत्युत्तर दिवपा खातीरूय लोकशाय पद्दत आसा ती ताणें आपणावपाची आशिल्ली अशी येवन घरा कडेन रातीच्या वेळार तें बी हांकां वीर म्हणपाचें काय भितरे म्हणपाचो तो एक व्हडलो प्रश्न रातीच्या वेळार तांकां भेटोवपाचो प्रयत्न करतात ताचो आमी खरपणान निशेध करतात गोंया भितर हालीसरा फतवे काडपाची संस्कृती तयार जाल्या अमक्या धर्मांतल्या लोकां कडेन वेपार करचे न्ही अमक्या प्रांतांतल्या लोकां कडेन गोंयकारांनी वेवसाय करचो न्ही हे तरेचे फतवे हे ही लोकशायेचे पद्दतीन पडटा काय कितें हो सरकारान हाचेर निर्णय घेवपाचो आसा आमी अपेक्षा करता की सरकारान हाचेर बेगोबेग ह्या लोकांक अटक करची कारवाय करची ना जाल्यार जो पळय त्रास जावं हेर उदय बाबाक मानपी उदय बाबाच्या विचारांक मानपी लोक जे आसा तांचे मागीर तांकां तोंड दिवचें पडटलें तांच्या विरोधात म्हण आमी मागता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें की बेगोबेग ह्या मनशांचेर कारवाय करची उदय बाबान जे पळय रेफरन्सीस दिल्या जे संदर्भ दिल्या ते गोंय सरकारच्या गॅझेटियरांनी आसा म्हणटकीच समजा जर उदय बाबान मांडल्या ते मुद्दे चुकीचे आसा जाल्यार गोंय सरकारान मांडल्या ते चुकीचो असो ताचो अर्थ जाता आनी एका लोकप्रतिनिधी एका स्टेटीचो राज्याचो मुखेली जेन्ना
चुकीचो इतिहास जावं चुकीचे स्टेटमेंट करता जाल्यार ते कावंटर करप हे लोकशायेनूच आमकां हक्क दिल्लो आसा. म्हणटकच आमी फाल्यां अपेक्षा करता की आयज मेरेन ह्या लोकांचेर तरणाटे जे कोण आयिल्ले तांचेर कारवाय जावची, तांकां अटक जावची आनी फाल्यां आमी 4:30 सुमार उदय बाबाल्या थंय निशेध सभा दवरल्या. कारण आमकां खूब कडल्यान कॉल येता की कितें करतात, उदय बाबा कडेन लोक कितले येवपाक लागल्यान तुमी ओगी बसतली काय कितें. सो आमी हो अपमान सोसून घेवची ना. फाल्यां निशेध सभा आसतली. कोणतरी मनीस ग्रूप घेता, एक पंगड घेता आनी येता थंय 10 वरांचेर रातच्या सगळी उदय बाबागेर वचून हुज्जत घालता तें आमी सगळें पळयलां. म्हाका एक प्रश्न पडटा, ह्या लोकांक इतिहास सारको खबर ना काय? इतिहास खबर आशिल्लो जाल्यार हे इतले उलोवचे नाशिल्ले. कारण 1510 वर्सां पुर्तुगीज हांगा आयले. 1510 वर्सां आणि शिवाजीचो जल्म केन्ना जालो जाणा? शिवाजी महाराजांचो जल्म 1630 जालो. म्हणजे 120 वर्सां तो लेट जन्माक आयलो पुर्तुगीज हांगा आयल्या उपरांत. आणि तो केन्ना हांगा आयलो, ताजो जो मृत्यू आसा तो 1661 जालो. म्हणजे तो 50 वर्सां जगलो, 30 ते 80 आणि निमाणे 3 वर्सां तर ताची दुयेंसां गेली. हे इतिहासांत आमी सांगना. अशें जर आसा जाल्यार ताणें पयलो जो गड घेतलो तोरणा तो 1646 म्हणजे ताजे जे कारकीर्द आशिल्ली ती फक्त 33 वर्सांची आशिल्ली. 31 वर्सांची, सॉरी 31 वर्सांची आशिल्ली. कारण निमाणे 3 वर्सां तो दुयेंत आशिल्लो. अशा वेळार तो केन्ना गोंयांत आयलो, कितलो तो हांगा स्थायीक जाल्लो, स्थायीक जावन आसलो. ताजे कडेन भरपूर हें आशिल्लें, ताका मुघला कडल्यान त्रास आशिल्ले, मुघल साम्राज्य आशिल्लें, औरंगजेब आशिल्लो, हाच्या कडल्यान ताका त्रास जाताले. तो हांगा 1 दिसा खातीर 2 दिसा खातीर म्हयन्यांतल्यान एखादो 1 दीस आयला येता. आनी ताणें धर्मांतरण रोखलें म्हणटा तें केन्ना? कारण तो मुळात जालोच 1630 वर्सां. म्हणजे हांगा पुर्तुगीज आयल्या उपरांत 120 वर्सां उपरांत ताचो जल्म जालो. आणि ह्या लोकांक हें आमी जर सांगत जाल्यार तें पडचें ना. ताणें वस्तुस्थिती कितें आसा ती समजून घेवंक जाय पयलीं आनी इतिहास मागीर पाजळूंक जाय. नाना तरेन ताणें उदय बाबाचेर आरोप केल्ले आसा, नाना तरेन तो उलयल्लो आसा. ताका कोणें अधिकार दिलो? हिंदूंचो भक्तीदार तो ताका दिला हिंदूंचो. हांव सांगूंक सोदता, ज्या हिंदू विशीं तो उलयता त्याच हिंदूंनी संत ज्ञानेश्वराचो छळ केला, त्याच हिंदूंनी संत तुकारामाचो छळ केला. संभाजी राजाक धरून दिवपाक सुद्धा तेच हिंदू आशिल्ले. ह्याच प्रवृत्तीचे लोक ते. ह्या प्रवृत्तीचो हांव खर निशेध करता. आणि जर अशें फुडें कितें जालें आसत जाल्यार लक्षात घेवचें ताणें कोंकणी समाज वगी बसून बसना. कोंकणी समाज उदय बाबा फाटल्यान आणि कोंकणी चळवळेक जे कोण असले जनमत कौला पासून तांचो हांगा सहभाग आसा. जनमत कौल जावं नाशिल्लो जाल्यार गोंय वेगळें उरचें नाशिल्लें. जनमत कौला उपरांत कोंकणी घटनेच्या 8व्या परिशिश्टांत ताच्या पयलीं कोंकणी साहित्य अकादमीची मान्यताय, त्या उपरांत खरे गोंयकार चळवळ, ह्यो सगळ्यो चळवळी, राजभास चळवळ, आमच्या घटकराज्य दिवपाची चळवळ किंवा 8 शेड्युलान घालपाची चळवळ, ह्या खातीर गोंय वेगळें उरलां. हें तांकां खबर आसूं जाय. हो कालचो पयलींचो भुरगो येता आनी कितें कितें उलोवन वता. 85-86 वर्साच्या एका जाणटेल्या हाची संस्कृती मनशाची संस्कृती कशी दिसता जाणा, संस्कार उलोवण्यांतल्यान दिसता. हो बापाय कडेन आवय कडेन असोच लागता काय कितें असो प्रश्न म्हाका पडलो. म्हणटकच ह्या गजालीचो हांव खर निशेध करता. त्या म्हणजे हांवें संस्था सांगल्या त्या संस्था वतीन आणि एकूण सगळ्या कोंकणी समाजा वतीन हांव उलोवंक सोदतां की ह्या मनशांचो हे जे कोण आयिल्ले तांचो खर निशेध करता. आणि मुख्यमंत्र्याक अपील करता की इमिजिएट जर समजा रामा काणकोणकार एखाद्या पुढचो म्हणून जर सांगता आसत ताका अरेस्ट जाता 24 वरां भितर, जाल्यार ह्या मनशांक सगळ्यांक जाता तितले बेगीन अरेस्ट जावंक जाय. आणि आमकां पळोवपाचें आसा मुख्यमंत्री कितें पावल घेता ते. म्हणटकीर हातूंत फकत कोंकणीच लोक अशे न्ही तर खूब जाण जे मराठी आनी हेर भाशीक आसा तांकां सुद्दां ही तरा ही पद्दत आवडूना. एक मनीस मुद्दे मांडटा त्या मुद्द्यांक विचारांनीच जाप दिवपाक जाय. म्हण हो भाशेचो प्रश्न न्ही, हो लोकशाही भितर दिल्ले आमचे हक्क आसा ते आमकां बजावंक मेळटले काय ना, काय हे तरेन हुज्जतबाजी घालून झुंडशाही करून ही लोकांचे विरोध बंद करतले, तोंडां बंद करतले, हो प्रश्न मुखार आसा. आमकां सगळ्यांक शिवाजी बाबतींत आमकां सगळ्यांक ताचो आदर आसा. ताणें जें महाराष्ट्रा भितर काम केलां जावं मराठा राज्या भितर काम केलां ताचो आदर आसा. पण जशें उदय बाब म्हणटा की ताचो तसो गोंया भितर कांय संदर्भ ना तेन्ना तो बेश्टी तो इतिहास आमचेर थोपू नाका. तें खरें न्ही,
हे जेन्ना मांडटा समजा तुमचे कडेन तुमची बाजू आसा ते संदर्भ दियात आनी तुमी आमकां ती आमी थारायतली नाजाल्यार आमी ओपन चॅलेंज करता त्या विराजाक जो काल बोवाळ मारतालो तो आनी हे बरेपणान की तूं यो तुजी कितली इतिहासीक जाणीव आसा पळय तूं यो आमी ओपन तुजे खातीर डिबेट दवरता एके वटेन उदय बाब आनी तूं तुगेले 4 पंडीत हाड आनी गोंयांत शिवाजीची कितें कितलो वावर आशिल्लो कितले ताणें धर्मांतर बंद केलें जावं कितें वावर केलो हें जर ताणें आमकां पटोवन दिलें जाल्यार आमी तुजी बाजू आयकपाक तयार आसा हीच लोकशाय विरोध केलो म्हणून आपलो भावना दुखली म्हणून तोंडान येता ती जाणट्यांक अपमानीत करप ना कुंकळे भितर ताची पुतळो गेलो आनी तो जाळो तो जायतना सुद्दां ते काल पयचे तरणाटे आशिल्ले तेजी भास उलयता तांकां खबरूच ना उदय बाब कोण म्हूण तो ताणें उदय बाबाक विचार तूं पुर्तुगीजाचेर कित्याक बरयना तूं औरंगजेबाचेर कित्याक बरयना उदय बाबान व्हडलें घर पुर्तुगीजाचेर बरयला ह्या मनशाक खबर आसा काय ना म्हाका खबर ना सो तुमकां अज्ञानी मनीस येता आनी तुमी एका गिन्यानी मनशा कडेन तो घालतात आनी ताची बाजू म्हणून आपणालीच भाशणां ठोकतात तुमच्यो भावना इतल्यो सेन्सिटीव आसात दुसऱ्यांक भावना ना काय कितें आतां तातूंत भितर कोणें फेसबुकाचेर रिएक्शन दिता बायलांक मारून व्हेलें भुरग्यांक मारून व्हेलें म्हूण आतां हे उदय बाब सपनान म्हणटा तो तुका रेफरन्स दिता ती कबलात जाली थंय ते कबलातीन आसा म्हूण सांगता मागीर तुमी चॅक करा ना आसत जाल्यार मागीर तुमी झगडात न्ही सो हे तरेन ही गोंयचो संस्कार न्ही हे गोंयकारपण न्ही आनी आमी गोंयकार ह्या खातीर फामाद न्ही सो गोंयचे चित्रूय बदलू नाका गोंयकारपणाचे जे नीजकुरू आसा त्योय तुमी अशे तरेन बदलू नाका विचारांचो फरक सदांच आसतलो पूण दुसऱ्यांचे विचार आयकप पटना जाल्यार न पटना म्हणून विचारानूच करून काडप ही योग्य पद्दत अशी म्हाका दिसता ना जाल्यार हेर मात संघर्शाचे आमकां उक्ते आसा वातावरण मलीन जालां न्ही म्हणजे आतां आमकां भंय जाला की हें गोंय उरतलें काय ना आनी अशें ना की प्रत्येक फावटी आमी आमची कामां सोडून पूण काल जी घटना घडली ती आमकां सगळ्यांक शॉकींग की एक वयस्क मनीस आसा आपले बाबा विचार योग्य पद्दतीन शाक्त पडना ताका उपाय आसा न्ही असो न्ही आनी प्रत्येकान म्हाका दिसता प्रत्येकान रिएक्ट जावपाक जाय त्या खातीर आमी हांगा जमल्या ती सुद्दां बाबा जालें तें जालें हाचे पयलीं भाई मावज्याचेरूय असो तरेन आक्रमण जाल्लें पूण तेन्ना न्ही आनी म्हाका दिसता हें जालें तें जालें आतां योग्य वेळ आयला कित्याक इवन फेसबुकाचेर मेसेजी धाडटा अमक्याची फुलां घेनाकात अमक्याची वेव्हार करनाकात लोकांक खबर ना कोण खंयचे वाटेन असो कोण कशे तरेन करचे म्हाका दिसता आतां वेळ आयला की बाबा पुरो हें गोंयांत सोबना हे गोंयच्या संस्काराक सोबना आनी सगळे जाण वगी आसा हाचो अर्थ असो जायना की आमी तुमची बाजू घेतात न्ही तांकांय बी कळपाक जाय त्या खातीर एकवटीत जावप खूब गरजेची आमी सरकारा कडेन अपेक्षा करता की तांणी तांची कारवाय करची तांकां अटक करचें आनी तरी जायना जाल्यार मागीर ताची फुडली कोर्स ऑफ एक्शन फाल्यां तुमकां निशेध सभेक कळटा ऐतिहासीक ते एक व्हिडिओन अशें म्हटलें जाता की ऐतिहासीक फिगर्स आसा कोणूय जावं ते तांचेर उलोवपाचो तुमकां अधिकार ना अशें जेन्ना म्हणटा साहित्यिकाक हे कोता येता कितें तुमचें मत कितें म्हणटा कोणाक अधिकार ना म्हणजे महाराजांचेर खंयच्याय व्यक्तीचेर ऐतिहासीक कोणाक अधिकार आसा जो तुका त्या विशयांतली म्हायती आसा जावं तूं अभ्यासू आसा तूं विचार मांडटलो तुजें जर सगळ्यांक सर्वसामान्यांक मान्य जालें जाल्यार तूं एक्सेप्टेड आनी तूं जर कशें वाऱ्यान उलयलें जाल्यार तुका कोण सिरियसली घेतलो इतिहास हो म्हणटा तो फॅक्ट्साचेर बेस्ड आसा सो आमी सुद्दां इतली कित्याक उलय बाबा कारण तो मुद्देम आतां पळय एक फॉर एग्जाम्पल बायलांक उबारून गेले भुरग्यांक उबारून गेले तेन्ना हांवें म्हज्या भितर शिवाजीची इमेज वेगळी आशिल्ली कारण आमकां एक लेसन स्टोरी आयकल्या आमकां बायलेक तो हाडिल्ली ती बरोवन हांवूय म्हळ्यार अशें जालें कित्याक पूण जेन्ना तो तुका संदर्भ दिता ती कबलात जाल्यार थंय अशें बरयलां म्हणटा तेन्ना म्हजें काम आसा ती क्रॉस चॅक करप हांव म्हणपाक शकना तेणी शिवाजी म्हणलें तशें कशें म्हणपाक शकना न्ही क्रॉस एग्जामीन आनी हांव अंधभक्ती ना आमची उदय बाबान म्हणलें म्हणून अंधभक्ती ना तुवें मुद्दो मांडला तूं मांड आनी ती घेवप कितलें तें आमचेर आसा फाटले कितलेच तेंप जालो की इतिहासाचेरूच आमी नदर दितले आसा इतिहासीक पुरुशांचेर इतिहासीक मुर्त्यो येवंक जाय इतिहासीक पुतळे येवंक जाय हें सगळें जायत आसा पूण बाबा आमी अनएम्प्लॉयमेंट वाडटा ताचेर आमी केन्ना लक्ष दितले आं
बेकारी ह्या भुरग्यांनी ह्या तरणाट्या भुरग्यांनी लोकांक गायड करता जाय आशिल्लें खरें म्हणलें जाल्यार बेकारी वाडले ताच्या संदर्भात कायदो करपाक लावंक जाय आशिल्लो सरकाराक किंवा ताजेर पावल उखल म्हणून सांगूंक जाय आशिल्लें हें कांय करिनासतना आमी फक्त इतिहासाचेर उलयतात खोबळावन घालतात लोकांक तांच्या विशीं वेगवेगळे तरेन वायट उलयतात ते इतिहासीक लोक जावन गेले तो आमी इतिहास बदलूंकूच शकना बदलूंक शकना जाल्यार ताजेर आमी उलोवंक शकना उलोवंक जायना शकना म्हणजे उलोवंक जायना आमी उलोवपाचें अनएम्प्लॉयमेंटाचेर कितलेशेच भुरगे आयज अनएम्प्लॉयड जावन उरलेले आसा कितलेशेच भुरगे ग्रॅज्युएट जाल्यार पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्यार आनी बेकार आसा तांचेर आमी कितें Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.